सो हॅलो गोवा अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर. तर आज आम्ही पोपायला आणि कशी गोयची फेमस लॉटरी सांगेम गोवा आणि माझ्या फाटल्यान तुम्ही पोवपा शकता जी प्रायजीस जी आसा त्यांची फर्स्ट प्राइज जी आसा हे आसा 2 BHK फ्लॅट प्लस 27 lakhs संगमपूर सार्वजनिक गणोत्सव मंडळ सांगेम गोवा. सो लॉटरी प्राइज जी आसा ते 500 रुपीज आणि फर्स्ट प्राइज जी आसा ते फ्लॅट आसा हांगा अँड कॅश ऑफ 27 lakhs. सो सेकंड प्राइज आसा तो टाटा 10 व्हीलर ट्रक अँड 21 lakh रुपीज. टाटाचीच हिटाची क्रेन आसा प्लस 14 lakhs कॅश. महिंद्रा टाटा नेक्सन अश्यो खुबश्यो हांगा प्रायजीस आसात. सो 21 प्रायजीस आसा हांगा आनी ऑलमोस्ट 1 2 3 4 5 6 12 13 ज्यो आहा त्यो कार्स आसा इन्क्लुडींग 2 BHK फ्लॅट आणि बाकीच्यो ज्यो लायन आसा त्यो ह्यो सगळ्यो बायक. आणि लॉटरीची प्रायज आसा ही 500 रुपीज. आणि ह्यो लॉटरी ज्यो आसा त्यो सांगेम म्युन्सिपाल्टीन दिवप चालू आसा आणि थंयच्यान सकाळच्यान हजारांनी लोक लायनीक रावल्ले आसा आणि अजून पर्यंत सकाळी 8 आता 12 वाजलेले आसा अजून पर्यंत ते लोक ते लायनीक आसा हजारांनी लोक. आणि मॅक्झिमम म्हणटा ते 2 बूक हांगा अलावड आसा आणि मेकळ्यो लॉटरी सुद्दां घेवपाक शकता तुमी. आणि ह्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो सांगेर बस स्टँडार हांगा प्रदर्शनाक दवरलेल्यो आसा फ्लॅट किंवा क्रेन आणि बाकीच्यो जो ट्रक आहा तो 10 टायरांचो. सो तुमी बी येवचे हांगा आणि ह्यो लॉटरी काडच्यो. म्हाजो केपें लॉटरी ब्लॉग जो हांवें काडलो ताका खुबसो बरो तुमी प्रतिसाद दिलो आणि खुबश्या लोकांनी म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब केलो. असोच तुमी मोग दाखोवचो आणि म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करचो. थँक्स टू माय सबस्क्रायबर्स फ्रॉम गोवा, केरला, कर्नाटका, महाराष्ट्रा जितले जे लोक आसा माझे ब्लॉग पळयता. माझ्या चॅनलाचे न्यू आसा जाल्यार माझं चॅनल सबस्क्रायब करचो. आणि बाकीचे व्हिडिओ जे हांवें व्हिडिओ काडल्या इन पास्ट इयर बरे बरे प्लेसीस आहा इन गोवा किंवा कर्नाटका, केरला, महाराष्ट्रा ज्यो प्लेसींचेर हांवें व्हिडिओ काडल्या ते सुद्दां पळोवचे आणि म्हाका सपोर्ट करचो. थँक्यू. जेन्ना ओपनिंग केलें करचे पयलीं असो जालो गोंयभर आमचे तुमच्या मिडियांचे हांचो पत्रकार जावं कोणी हेणी सगळ्यांनी अशी पब्लिसिटी आमकां दिल्ली आसा की गोंयभरच्यान आमकां फोन येतात आणि दिसभर म्हाका दिसाक आयज पर्यंत इतले फोन केन्नाच येवनाशिल्ले तशें हे फाटले 4-5 दिसांनी तर येवपाक लागले आसा. आणि आमी आतां जो अरेंजमेंट म्हटलो जाल्यार आमी आमची म्युन्सिपाल्टी आसा बिल्डींग तितून आमचो हॉल आमी बूक केला आणि तितून 4 कावंटर आसतले. सो एक कावंटर आमी स्पेशल जे सिंगल लॉटरी काडटले 2 लॉटरी काडटले हेंचे खातीर दवरलेले आसा. तशें 3 जे कावंटर आसा ते आमी बूक दिवपाक सुरवात करतले. सो अशें करून आमी थंय आतां अरेंजमेंट केल्लें आसा. सकाळीं 5 धरून आतां पर्यंत भरपूरशी रांग लागलेली आसा. आणि पयला की कुपनां ऑनलायन मागोवपाचे प्रयत्न आसा ऑनलायन कितें फॅसिलिटी आसा? ना आमी ऑनलायन कांयच दवरुना आणि इवन आमी सगळे कॅश एंड कॅरी अशेंच दवरलेलें आसा कारण ऑनलायन मागीर खूब कॉम्प्लिकेशन जाता आणि म्हणून आमी डायरेक्ट बाबा कॅश दिवपाचें आणि लॉटरी व्हरपाच्यो अशें आमी ठरयल्लें आसा. आणि खूप गर्दी जाल्ल्या कारणान आमी अशें ठरयलां की एक मनशाक फक्त 2 बूक दितले सध्या. आनी तशी जशी परिस्थिती पळोवन आनी गर्दी वाडटा जाल्यार ते भितर बदल जावपाक शकता. आणि अरेंजमेंट म्हळ्यार पुलीस अरेंजमेंट आसा. ट्रॅफीक पुलिसांनी अरेंजमेंट केल्लो आसा बऱ्यापैकी. आणि म्युन्सिपाल्टी बिल्डिंगेन पावसाक लागून आमी इंडोर करपाचें ठरयलें कित्याक शेड आसा सकाळीं पावसूय आयिल्लो आणि थंय भितर खुबशे लोकांक रावपाची वेवस्था जाल्या. वाटल्यार सकयल बेजमेंटांनी खुबशे लोक लायनींग रावल्या झिगझॅग करून लायन करून दवरलेले. सर लॉटरी म्युन्सिपाल्टीक आसतली काय आणि खंय मेळटा? आमचो कावंटर म्युन्सिपाल्टीची. थँक्यू सर. जाल्यार कोणाक तो लागता हें सगळें प्रसिद्ध जाता म्हणूनच हो विश्वास लोकांचो आणि गणपतीच्या चरणा कडेन आपलो भक्तिभावान अर्पण केल्ली ही प्रसादाची पावती आसा. आणि तातूंत भितर प्रायज लागले जर जाय जाल्यार बरें जाता. म्हाका हांव अभिनंदन करता आमच्या ह्या गणेशोत्सव मंडळाचें आसा म्हणजे संगमपूर गणेशोत्सव मंडळाचें. ताणें हे व्हडले म्हणजे कॉन्फिडन्सान हो मुखार व्हेल्लो आसा आणि आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा सांगेकार किंवा आजूबाजूच्या लोकांक भितर कारण तातूंत भितर तांचो स्वार्थ कांयच ना. बिन स्वार्थान केल्लें हें कार्य म्हाका दिसता की महागणपती तांचें हें पावन करतले.
संगमपूर हातूंत भितर शब्दा भितर कळटा की संगम जाल्लो आसा. संगम सांगेम कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर केन्नाच जाती धर्माचो आनी खंयच्याच देवस्थानाचो नाल्यार खंयच्याच धर्माचो केन्ना भेदभाव केल्लो ना. आणि संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव हे 61 वर्सावे आपले सार्वजनीक गणेशोत्सव मनयता. आनी तातूंत भितर हो धनुश्य जसो पेलपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तातूंत हे सांगेकार सगळे आमकां सपोर्ट करतले आनी जैतिवंत करतले. कारण की आतां आमगेलें इनॉग्रल फंक्शन जाल्लें आसा. ह्या लॉटरी भितर फर्स्ट प्रायज आसा फ्लॅट जावन आसा. मागीर जायतीं नांवां अशी डिस्प्ले केल्ली आसा, तुमी पळयल्लें आसा. हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की जो डिजर्वींग आसा, जाचे कडेन कितें ना, जे कोणाचें स्वप्न आसा ते गणपतीन तागेलें पूर्ण करचें आनी सांगेवाराचें नांव तेंच्यांनी वयर काडचें, इतलेंच हांव मागता. केरोज बाब गेल्ले कडेन म्हणटा की तूं मडगांव रावपाचें लोकांक प्रश्न पडटा मडगांव कितें, पूण आयज सगळ्यांक कळ्ळें की 2 BHK जो आसा तो मडगांव आसा. आयज अशें दिसलें की ते 7-8 वर्सां पयलीं हांवें दुसऱ्या नांवान टेंडर दिल्लो आनी हे फाटी उमेद दिसली बरो व्हडलें आहा सो टेंडर घालचें दिसलें म्हाका. हांवें म्हजें पार्टनराय जाल्लें आनी जाल्या म्हण जाल्यार कित्याक मुगेलो तितलो टर्नओवर आसलो. सो टर्नओवर आसल्या कारणान म्हाका टेंडर घालपाक मेळ्ळो की आनी हांवें हो टेंडर गायलो. आनी म्हाका दिसना म्हाका मडगांव रावपाक जाय. सपोज देवा जाय गणपती जाय जाल्यार गणपती म्हाका मडगांव धाडलो जाल्यार हिंगा सांग्यार लोकांची डिफिकल्टी जातली अशें दिसता. पूण म्हाका मडगांव रावपाक नाका, म्हाका सांग्यारूच रावपाक जाय. हो जो 2 BHK फ्लॅट आहा तो कोणाकूच आमच्या सांगेवासियांक ना जाल्यार जो लॉटरी काडटलो तांकां लागची इमिजिएटली देवा कडल्यान. तुमी इतले हिंदू भावा बरोबर काम करता ह्या गणपती कडेन मनांतल्यान कशें दिसता? कितलीशीं वर्सां जालीं, 20 वर्सां जालीं, 18-19 वर्सां जालीं तेजे पयलीं आसतालें. आमचे मुर्ती धरून सगळे एका डोनेशन आसता आनी एवरी टायम मुगेले फुल्ल पागडी देवा आसता. खंयच्या धर्माचें सांग केन्ना सांगे वाठारांत चिंतलो ना. कोणूय मुगे देरा पावला आनी मुगे बोल्सांत कितें आसा तें चोयनासतना हांव अवश्य दिवचो. तुमी रिपोर्टूय म्हाका बरे भशेन वळखता. हांव उणें जोडून येयला जायत पूण चड दिन येयला अशें म्हाका दिसता. गणपती बाप्पा मोरया. थँक्यू.